गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था कोसळपा विशयी गंभीर हुस्को एल्विस गोमसान उक्तायला। स्पष्ट न्यायालयाचो आदेश आसून लेगीत खास करून पर्यावरण संवेदनशील वाठारांनी मुळाव्या कायदेशीर संरक्षणाची अंमलबजावणी करपाक अधिकाऱ्यांक अपेस आयला, अशें गोमसान सांगलें। गोमसान उजवाडाक हाडिल्लो एक मुखेल हुस्को म्हळ्यार मोरजींतल्या संरक्षीत कांसवांच्या घोस घालपाच्या वाठाराचें उल्लंघन। वाठाराक कायदेशीर रितीन संरक्षीत दर्जो आसून लेगीत काल राती थंय लग्नाची कार्यावळ घडोवन हाडिल्ल्यान त्या सुवातेर अडचणी निर्माण जाल्ल्याचो आरोप ताणें केला। असो हस्तक्षेप हो वळखूंक येवपी गुन्यांव आसा, त्यांच्या खातीर पुलिसांक वॉरंट नासतना अटक करपाचो अधिकार आसा, अशें ताणें फुडें सांगलें। That has completely collapsed. Whatever may be the reasons, I'll come to that. Law and order and काय करूंक ना. Latest way, law and order म्हळ्यार कितें आहा? Dacoity alone is not law and order. Attempt to murder alone is not law and order. Murder alone is not law and order. हें घडत आसा गोंयांत. सिरियस प्रॉब्लेम्स चालूच आसा. आज कालचे रातची खबर, ऑलिव्ह रिडली टर्टल्स इज अ प्रोटेक्टेड सायट. इट इज अ कॉग्नायजेबल ऑफेन्स. थंय इंटरफियर जावप म्हळ्यार इज अ कॉग्नायजेबल ऑफेन्स. इवन विदाउट वॉरंट पुलीस कॅन अरेस्ट द पर्सन्स. मोरजी ह्या प्रोटेक्टेड झोना भितर अशी बातमी आसा आज, ह्या झोना भितर कोणाचे तरी बीच वेडिंग जालें इन डिफायन्स. म्हणजे तुमची परवाच ना आमकां. आमी दिल्लीसान येतले, आमकां जाय ते आमी करतले, हें प्रूव करून काल दाखयलें. आनी ह्या हायकोर्ट पळय ऑर्डरी बी पास करता न्हू, ताणें चिंतपाक जाय हें कितें आमी फक्त ऑर्डरी पास करता, कोण फॉलो करिना. इट इज शेमफूल की कोण कायद्याक व्हॅल्यूच दिना गोंयांत आयच्या दिसाक. ताका लागून हें लॉ एंड ऑर्डर आमकां अशें आयकपाक मेळटा. लॉ एंड ऑर्डर जायते लोक म्हणटा कितें लॉ एंड ऑर्डर रे, वॉट इज द मिनींग ऑफ लॉ, वॉट इज द ऑर्डर. हें सोंपेपणी सांगपाक म्हणल्यार आज गोंयांत गुंडाराज जाला. हें इजी कळपाक, सगळे कडेन गुंडाराज जाला. गोमसान फुडें पुलीस आनी उच्च अधिकाऱ्यांचेर न्यायालयाच्या निर्देशाक चालीक लावपाक अपेस आयिल्ल्याचो आरोप करून म्हटलें, कायदो आनी सुवेवस्थेचो कोणाकूच त्रास जायना. अंमलबजावणी संस्था कायद्याक पाळो दिवचे बदला राजकीय दबावा खाला वागतात असो दावो करूनय गोंय ल्हव गुंडाराजात रुपांतरीत जावपाक लागला, अशी चिटकावणी ताणें दिली. आतां पुलीस, मेन डिपार्टमेंट ऑफ पुलीस, सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टंट असो संबंधीत डिपार्टमेंट म्हणटा तो मॅजिस्ट्रेसी. मॅजिस्ट्रेसी पळय म्हणटा न्हू, डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट, जो कलेक्टर आसा ताका आमी मॅजिस्ट्रेटूय म्हणून जाणा जावपाक जाय. हे फक्त आज पॉलिटिकल पळय डायरेक्शन येता ताचेरच वागता. तुमकां खरें सांगता हांव, म्हाका हांव असो तुमचे मुखार उलयल्या उपरांत न्ही बरेचशे बरे गव्हर्मेंट ऑफिसर, बरे गव्हर्मेंट स्टाफ केन्ना कॉमेंट धाडटात, प्रायवेट कॉमेंट धाडटात. थोडे आयडेंटिफाय जायना जावपाक वाया मिडिया काडून धाडटा. जस्ट आय वील रीड आउट टू यू जस्ट अ व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट अशी मेसेज. पळय तो कितें म्हणटा पळय, गुड इवनिंग सर. हें कळपाक बरें. I had the opportunity to watch you speaking on TV and I wish to place on record my sincere appreciation for the clarity and truthfulness with which you address the prevailing systemic issues. And Maka praise gal. Your observations about policing were both factual and profoundly insightful. Many of us are delighted that you represent a hope in the bleak scenario that we are in. Government natle manis. With due respect, I wish to submit that the situation within the government, and that includes the police force which we are in, has deteriorated considerably due to excessive political interference and compromised administrative autonomy. In my considered view, nearly 90% of the force operates under direct or indirect political influence, thereby eroding the sanctity of independent and impartial policing. The remaining 10% are relegated to inconsequential postings. आता important, हांव नांवां घेना, हांगा ब्लँक आउट करता. Officers such as and others have regrettably contributed to the institutional degradation of the department. When told to bend, they crawl. So हांगा compromise जाल्लो आसा. आज dividing line between the political establishment आतांचो आनी administrative establishment, ती dividing line गेली ना. ती तो बांद पळय आसता न्हू, तो गेलो. आज आमचे कडेन अशे ऑफिसर ना, हांकां एक आरसो दाखोवपाचें. कायदो कितें म्हणटा आनी कायद्यान कशें वागपाक जाय ते दीस गेले. आपलेंय सादोवपाक सोदता सगळे ऑफिसर. चीफ सेक्रेटरी येता ते जागे सोदूंक भोंवतात, डीजी पुलीस येता ते लोकांची घरां मोडपाक भोंवता. आनी ताका लागून वो डावन द रँक्स
हो फोर्स पळय आसा हो एक्चुअली प्रोफेशनल फोर्स. तांकां ट्रेनिंग आसता. हे अशें वागपाक ट्रेनिंग नासता तांकां सारकें काम करपाचेंच ट्रेनिंग आसता. पूण जेन्ना ते आपल्या फील्ड ड्युटीक बसता ह्या इंटरफियरन्साक लागून ते आपली ड्युटी विसरतात आनी सगळे कडेन आमकां हे डेकॉयटी, मर्डर्स, एटेम्प्ट टू मर्डर्स आनी कितें म्हणटात तें सगळें पळोवपाक मेळटा. देर इज नथींग लेफ्ट.